बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वतमंता देवा स्वरूप दिला बापा स्वर्गाने पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी सांबावलो अंकवार मरे ताई जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसाल सोडलो तो मेलो आनी ताका पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तां जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो स्वतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावचें रायस आमकां येवंक तुजी कशी जाता तशी संवसारांत सांग आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सवेस पोत तुजी ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आंबाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सवेस पोत तुजी ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आंबाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सवेस पोत तुजी ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरे देवाचे माये आंबाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. Sorgice rat, soloitai, ach borviacea sagata, vinoti cor, amce pasun, Santa namosot core, ami pordeshin. Patkaच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot core, ami pordeshin. Patkaच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot core, ami pordeshin. Patkaच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot core, ami pordeshin. Patkaच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot core, ami pordeshin. Patkaच्या कालोकातली आमकां निवारी. Bagifondiana, sorgice rat, soloitai, ach borviacea sagata, vinoti cor, amce pasun, Santa namosot cori ami pordeshi. Patkaच्या कालोकातले आमकां निवारी. Santa namosot cori ami pordeshi. Patkaच्या कालोकातले आमकां
Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Ebagivontiana sorgicerat soloitai Anchboryacha sangata vinotikor amche pasun. Santa namosot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namosot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namosot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namosot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namosot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Ebagivontiana sorgicerat soloitai Anchboryacha sangata vinotikor amche pasun. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli amka nivari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalokatli
हे भागिवंती Anna, सोर्गीचे राज चलोयताय, आज बोलव्याच्या सांगाता, विनोदी कर आमचे पासून. Santa namosot kore ami podeshi. पातकाच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot kore ami podeshi. पातकाच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot kore ami podeshi. पातकाच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot kore ami podeshi. पातकाच्या कालोकातली आमकां निवारी. Santa namosot kore ami podeshi. पातकाच्या कालोकातली आमकां निवारी. हे भागिवंती Anna, सोर्गीचे राज चलोयताय, आज बोलव्याच्या सांगाता, विनोदी कर आमचे पासून. Sogli ami ektai sauya, sogli ami lagi soria, dunia devat akanuya, anodamso takazuya, taranatu kolom dunia, chivitatu suru dunia. आमकां भुरग्यांक तूं वादाकोय, तुज्या राज्यांत भरून पावय. ह्या आयचे नोवेनांचे मीस आमी भेटयता ह्या दोन इतिहासांवां खातीर. एरन आनीक लारिसा डिसोजा हांचे दिनवासणीचें इतिहासांव देवाक ती वाकणटात देवाच्या सगळ्या देण्या बरेपणां पासत. तर तांकां भाग्योदानाचे विणवणेन मजगतीन देवान सुबाम आशिर्वादान भरूं म्हूण आमी मागता. तशेंच ह्या आयचे नव्यान भेटयता दिनवासणीचें इतिहासांव पॅटसन आनीक एस्ट्रीड कार्दोज. ती देवाक वाकणटात देवाच्या सगळ्या देण्या पासत. तर तांचेरूय भाग्योदानाचे विणवणेन आमी करपा मागता. तशेंच ह्या मिसांत आमी मागता आयज जल्माचो दीस जेडन रॉड्रिगीस ताच्या जिविता पासत आमी देवाक आर्गां दिवन देवाचो आशिर्वाद ताचेर आमी मागता. आमी हे मीस ह्या इतिहासा खातीर भेटयता आसतना त्याच बराबर
ह्या आयच्या मिसांत आमी मागता हें आयचें नोवेन आमी वांटलां आनी ताची मांडावळ ह्या नोवेनांची करतात. जाकनी वाडो ए, जाकनी वाडो बी आनीक सोनार वाडो ह्या वाड्यांतल्या एक कुटुंबाक आमी ह्या देवाच्या आल्तारार दवरून भाग्यवंतानांचे विणवणेन आमी तांकां सगळ्यांक देवाची कृपा मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जायते पावटी मनशां कशी आमी आमच्या जिविताची दिशा बदलल्या, बोरवासो सोडून दिला आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे जिवीत सारूंक आमी चुकल्या. तर ह्या आनी सोबार हेर पातकांचो उगडास करून हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूट कोर, सोम्या काकलूट कोर. क्रिस्ता काकलूट कोर, क्रिस्ता काकलूट कोर. सोमिया काकलूट कोर. सोम्या काकलूट कोर. ह्या वेळार आमी आमची इंतेसांवां देवा मुखार घालुया. केरीत भाशेन मागुया आमच्या कुटुंबा पासत जी कोण पिडींत आसात, घरांनी हॉस्पिटलांनी कोश्टवतात आनी जावं तीं तरणाटीं व हेर मनशां आपल्या जिवितांत बोरवासो सोडून दिला, तांचो उगडास करून ह्या वेळार तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, प्रिती मोगाच्या आनी सोसणिकायच्या गुणांनी नेटून भाग्यवंतानांक तुवें श्रेश्ठ केली. तिच्या पुण्यान आनी मागण्याच्या धोरमान आमी आमचो दिसा दिसाचो खुरी सोसणिकायन उबारूंक आनी असो तुजो सदां मोग करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. भाग्योत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. कित्याक क्रिस्ता सोवें आमकां सर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी ताणें बोल्ल्यांत. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र खोतावीन आनी मोगान बोलोलीं जावं देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपलीं आपणावलेलीं भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदींच फुडें थारायलें. देवाचे कुशेचे उदार येवजण ही. आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोलेपणां फावो केले. आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणच्या खातीर देवान अशें केलें. ह्या पासत सोम्या जेजूचेर तुमी बावाड दवरला आनी सगळ्या भक्तांचो
तुमी मोग करतात म्हूण हांवें आयकलां. ते मेरेन तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां दीत आसा आनी म्हज्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करीत आसा. देवान तुमी आपली केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरलां आनी कसली मीतमेर नासलोली पदवी आमा बावार्थ्यां सोवें आपलें बोल दोखल करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोब मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. सगळीं म्हणुया, सोब मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुजाल्या. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडामे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सोदो केल्यात. आमचो जबाब, सोब मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश गो दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो सोब परगोड जाता. आमचो जबाब, सोब मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. आमचो जबाब, सोब मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. Jesu kaloka tu swartu. Amka bapashi bavokie. Jesu tanace utortu, amka patkatli sorugier. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान बोलोलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें दुर्नीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हणलें, होय, म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. तेच घडयेर ताचें कोड नाच जालें. कोणाकूच सांगी नाका, पूण वच, तुजें आंग यान्निकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण तांकां गोमोनशाक मोइजेसान फॉर्मालां तें दान भेटय म्हूण ताणें ताका आज्ञा केली. ताची खबर ओदीकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतले बरे जावंक लोकांचे जोमे येताले. पूण तो खंय खंय एक सुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. इश्टानो, सोर भोंवती जोरीतोर आमी पळयल्यार पिडेक लागून, पॅन्डेमिकाक लागून, वावराक लागून, जिविताचेच फामिलीचेच प्रश्नाक लागून, राजकारणाक लागून जायतें जिवीत गंभीर जालां, दुखाचें जालां
आनी बोरवासो नासले भाशेन जिवंक आमकां ताळणी येता. अशेंच मानिला देसान एक तरणाटें चेडूं आसलें, जुआना सुसेंता म्हणलें. आपली फॅमिली सांगता बरें आपूण जिवीत सारतालें. एक दीस वरिश्ट वादळ आयलें, वायान टायफून, आनी हाका लागून जायतीं जाणां मेलीं, थोड्यांक घरां ना जालीं. जुआनाचे आवय मेलो, बापूय मेलो, भावूय मेलो, उनीय मेली, आनी धाकटो भाचो आसलो तोय सोंपलो. इतलें बरें जिवीत जियेता आसतना एक दीस आयलो की तें आपल्या भावा सांगता भायर वचूंक पडलें, आपलेच घरच्यांची मोडी सोदूंक. आनी तें गेल्लें आसतना ताका आपल्या बापायचे आनी तेच भाशेन धाकट्या बाच्याचे नेफ्युआची मेल्ली कूड ताका मेळोंकूच ना. इतलें सुगूट जालें, बोरवासो गेलो, जिविताची दिशाच बदलली. आनी तेन्ना ताका जिवंक आनी कारण नाच कशें दिसलें. आनी त्याच संदर्भान ताका कांय मनशांची वळख जाली जीं एका जोम्यांत आसलीं, आनी हो जोमो जावं ते पर्यावरणाक लागून, वेळेक लागून, दर्या वेळेक लागून, दोंगरांक लागून सांबाळ करूंक जाय ती वावुरतालीं. कित्याक वातावरण बदलता, क्लायमेट चेंज जाता. कित्याक आमचेच कोट्या वस्तूंक लागून, आमचेच वायट कोरण्याक लागून. आनी तीं ह्या हो हेतू घेवन बऱ्या कामाक वावुरतालीं हें जुआनान पळयलें. सगळीं कारणां आसलीं बोरवासो सोडून जिवंक, पूण ना, हांवूय ह्या जोम्यान वेतेलें आनी ह्या वस्तूंक लागून वावुरतलें. कित्याक म्हजी फामील क्लायमेट चेंज जावं तें वादळाक लागून सोंपून गेली. दिशा बदलली, जिवितान बोरवासो घेतलो आनी परतून एकदां नवें जिवीत जिवंक लागलें. जें जिवीत दुसऱ्याकूय बोरवासो दितलें आनी दुसऱ्याकूय जिवीत दितलें. बोरवासो मनशाक गरजेचो. आनी त्याच पासत ह्या काळार, ह्या संदर्भान आमकां हो आयचो विशय केरीत गरजेचो. भाग्योन आना पोरी जिवितान नवी दिशा दवरूंक आनी नवो बोरवासो दवरूंक आमकां उरलो. बोरवासो जरी तर आमी पवित्र पुस्तकान पळोवंक गेल्यार आमकां सगळेच कडेन बोरवाशान बरयल्ल्यो खबरो आयकूंक येतात, जावं त्या आदल्या करारान तशेंच नव्या करारान. आनी ह्या पासत आदल्या करारान हिब्रू भाशेन याकाल म्हणटात, खावा म्हणटात, आनी तेच भाशेन नव्या करारान बोरवाशाक उतर दिल्लें आसा ग्रीक भाशेन एल्फीस. ही उतरां हो बोरवासो पवित्र पुस्तक एके भाशेन ताचो अर्थ सजमून घेता. आनी तें म्हणल्यार कितें? आवंडेवन रावप, वेटींग, आवंडेवन रावप. कित्याक? कोणाक आवंडेवन रावप? फक्त देवाक. आनी हेच नदरेन जरी तर आमी पळयत, पवित्र पुस्तक हेंच आमकां सांगता. बोरवासो दवर, कठीण परिस्थितींनी, खंयचेय परिस्थितींनी आवंडेवन राव देवाक. आनी होच आवंडो पवित्र पुस्तकांतले जायत्या मनशांक मुखार वचूंक, जिवीत जिवंक पाठिंबो दिता, सपोर्ट दिता. पवित्र पुस्तकाच्या आदारान कातोल्क दोतोनीन बोरवाशाची दोतोन आमकां दिली. आनी तेंच आमकां दोतोन शिकयता. बोरवासो म्हणल्यार कितें? बोरवासो म्हणल्यार एक आवंडो, भितरली आशा. कसली आशा? देवाच्या रायपणाक, देवाच्या सासणीक जिविताक आनी देवाचे सोडवणीक. हें आमी आशेवन रावता. आनी कशें तें? कित्याक लागून? कित्याक जेजूनच आमकां बासावणी केल्ली आसा. आमकां सगल्यांक आपणायलोली केल्ली हें आमी पयल्या वाचपांत आयकलां. एफेसकारांक बरोवन भाग्योन पावलो आमकां सांगता, जरी तर तो तांकां कळोवंक सोदतालो एफेसकारांक, आज तो एफेसकारांच्या नांवान सगल्या भावार्थ्यांक कळोवंक सोदता आनी सगल्यांक उलो मारूंक सोदता दिनवासात म्हणून. कित्याक देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां आपलींच केलीं, आपणाचींच भुरगीं केलीं. जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें आमकां मोहिमेन कुरपेन बोल्ल्यान. कित्याक? सदांच ताचे मुखार
निर्मळ आनी पवित्र आसची म्हणून. तर आमचो आवडो कितें? देवा मुखार आसची, देवा मुखार आसची. सासनीक जिवितान वांटो घेवचो, देवाच्या रायपणान वांटो घेवचो. हीच आशा, होच आमचो आवडो जो आमकां मुखार व्हरूंक दोतोन आमकां उलो मारता, काथोल्क दोतोन. आनी हें कशे भाशेन जातोलें? आमचे वस्तूंक न्हय, ओ संवसाराचेर कोणाचेर मनशाच्या उतरांचेर बोरमासो धरून न्हय, पूण देवाच्या उतराचेर बोरमासो धरून ताचे पदवेचेर. कित्याक रोमकारांक बरोवन बागेवन पावलूच सांगता 15व्या स्वरान 13वे ओळींत आमकां मेळटा, बोरवासाचो देव आमकां बोरवासो दिता, ओदीक ओदीक बोरवाशान वाडूंक. कित्याक हो शेगूण सादो शेगूण न्ही. बोरवासो होप इज अ वर्च्यू, थियोलॉजिकल वर्च्यू. देव शेगूण तो कोणेंच दिवंक जायना, फक्त देवान. त्याच पासो देव आमकां बोरवाशान दिता, कित्याक आमचें जिवीत फुडें वचत रावंक. आनी ह्याच पासत आमकां बोरवासो किरीत गरजेचो आमचें जिवीत मुखार व्हरूंक. जिवितांत जायत्यो आगोळायो, कोस, त्रास येतात. जिवीत जेवपाचें बंद करूंक आमकां दिसता, पूण देव सोडिना. देव हो गूण दिता, हो शेगूण दिता आमकां मुखार आमची पावलां मारीत रावंक. कित्याक होच आवडो देवाक मेळून घेवंक एक दीस आमकां ताचेच फुडें घेवन पावतलो. त्याच पासत बोरवासो मनशाक जिवीत दिता. लातीन भाशेन म्हणणी आसा, धूम स्पिरो स्पेरा, म्हणल्यार एक एक स्वास हांव घेता तो म्हाका बोरवाशान भरता. हांव स्वास घेता, म्हाका बोरवासो आसा, वय हांव जियेतलो. हांव रातचो न्हिदोंक वेता, कोण चिंतिना हांव फाल्यां उठ्ठलो काय ना, पूण बोरवाशान वेता. देव म्हजे सांगाता आसा. शेवटाक हांव त्याच देवाशी वेतलो. होच बोरवासो मनशाक आदार दिता जिवीत जिवंक. जरी तो दिशा देखून आल्ली जाल्यार ती पोत्ती हाडूंक. हाकाच लागून हो आयचो विशय आमकां खेरीत उलो मारता, जिविताची दिशा, बरी दिशा धरून, बरो बोरवासो धरून फुडें वचूंक. कित्याक जेन्ना जरी तर हांव म्हज्या जिवितांत बोरवासो घेता, तेन्ना हांव दुसऱ्याकूय बोरवासो दिवंक पावता. जेजू बरी व्हडली देख जालो. कित्याक जेजूचें जिवीत बोरवाशाचें जिवीत सगल्यांक बोरवासो दीत रावलो. हें आमी शिव वर्तमानांत पळयता. कोड न्हयच एक कुडीची पिडा आसली, पूण नैतीक वाटेन ती एक मेडसाण कशी लेखताली. नंबर्स आमकां मेळटा 13 लोकगोंदीच्या पुस्तकांत 13वे आवेस्वर पुराय हाका भेटयल्लो आसा की मनीस आपल्या वायटाक लागून देवाची कास्ती ताका. आनी ह्या पासत कितें करतालीं? लोक भायर आयतालो, कोणाक लेप्रसी जाल्यार कोड फुटला ताका भायर रावप, चिंतून की देवानूच ह्या मनशाक भायर आयला, आमी आनी ताका कित्याक धरूंक, ताकाय भायर रावपाचो. आनी शिव वर्तमानान किरीत भाशेन मेन्शन करता, हो मनीस पुराय भरलेलो कोडान. एके भाशेन ताका पुराय भायर आयलोलो, पुराय मेळो आसलो तो. आनी जेन्ना तो जेजू लागीं मागता, म्हाका नितळ कर म्हणून, जेजू ताका हात लायता. एके भाशेन सगलें मोडटा आनी हे मनशाक बोरवासो दिता संवसारांत जिवंक. कित्याक संवसारांत ताका भायर आयल्लो पुराय मेळो जाल्यार म्हणटोच ताका समाजांत मान आसूंक ना. लोक ताका मेळो म्हूण पळयताले आनी ताणें कितें वायट केलां हेय नदरेन पळयताले. आयज ताका नितळ जावन ताका संदी मेळटा समाजांत जिवंक, दुसरे सुवाते देवाचे नदरेन जिवंक. कित्याक मनशाक भायर आयलो, देवानूय भायर आयला ना, ताका देवान सोडूंक ना. हे जेजू ताका नितळ करून दाखयता, बोरवासो दिता. तूं तुजें जिवीत सोडनाका, देवा मुखार पावूंक, सासनीक जिवीत सोडूंक तुका आजून देखून एक संदी आसा. जेजू जालो देख आमकां सगल्यांक बोरवाशाचें जिवीत जिवंक. तेच भाशेन बागेवंत आनाय बोरवाशाचें जिवीत जियेता. धर्माच्या नेमा प्रमाणे आमी थोडीं पुस्तकां मानून घेतलेलीं नात, पूण हीं पुस्तकां जायतीं बागेवंत आनाची खबर सांगतात. जावं तें जाकोबाचें पयलें शुभ वर्तमान ओ मारयेच्या जल्माचें शुभ वर्तमान. हातूंत आमकां बागेवंत आनाची खबर मेळटा आनी थंयसर आमकां मेळटा ती भाड्या
कोंतवलोली दुखवलोली कित्याक तिच्या जिवितान एक भुरग्याचे देणे आसोंक ना. देवा लागीं सदांच मागताली ती, पूण हो बोरवासो काबार जावंक ना. जोरी तर दूख कोंत आयलें, ओय म्हाका ना देणे, तोरी आसतना ती मागोत रावली आनी एक दीस तिका देणे फावो जाता. ही वस्तुरी येद्या पिरायेची तोरी आसतना भावात केन्ना तिणें काबार जावंक दिवंक ना. ती आयज आमकां तिचे पोरबेक आमी तयार जाताना आमकां एक देख नमुणो बोरवाशां जिवंक. तर ह्याच पासून आमी सगल्यांनी आमच्या जिवितान बोरवासो घेवन जिवंक दर दिसा उलो मारतना आमकां कांय पावंडे चलूंक उलो मारता पाप साहेब फ्रांसीस. कित्याक तो म्हणटा खरो बोरवासो न्हय मनशाच्या उतरांचेर आसा पूण देवाच्या उतराचेर. आनी होच बोरवासो कशे भाशेन जिवंक जाय. पयले सुवातेर आमचेच भितर एक व्हडलो दुस्मान आसा आनी तो म्हणल्यार आमची मोत. जायते नॅगेटीव आड चिंतप थंयसर येता. हें काडून उडोवंक जाय. कसलें नॅगेटीव आड चिंतप. म्हजें आनी दुसऱ्याचें. म्हजेंच म्हजे लागीं जावचें ना. हांव आनी आतां कित्याक उपयोगाक पडचो ना, जालें म्हजें काबार. वो दुसऱ्याचें. तो भुरगो शिकोंक बरो ना, तूं जालो, तुका आनी फुडार ना. अशेंय म्हणटात जोरी तर म्हाका मानो ना तसले सुरोपायेचें कोण भुरगें जालें, आवय त्या भुरग्याक आनी फुडार ना, ताचे लागीं आनी कोण जातलो काजार. बोरवासो काडून उडयतात. ओ कोणूच कामाक दुसरे फिल्डान बरो ना, तुजे लागीं आनी कांयच जावचें ना. उतरांनी त्या मनशाक मारतात. जायते पावटी कांय वस्तुऱ्यांक देवाचें देणें ना, भुरग्याचें देणें ना. त्याही वस्तुऱ्यांक आमी आड चिंतून तांचो बोरवासोच उडयतात जिवी जिवपाक. ओ ताका कसलें देफेत आसतलो, ओ ताणें कितें केलां आसतलें, ताचें बाडें जिवीतूच काबार करतात. एके भाशेन बोरवासो जो मुखार वता जिवीत जिवंक नाटक केलो. आयज आमकां उलो नॅगेटीव चिंतप भायर मारून, जावं तें म्हजें वो दुसऱ्याचें. आनी दुसरे सुवातेर जे म्हज्या जिवितान कोस त्रास येतात, जावं ते म्हज्या कामाक लागून, जावं ते म्हज्याच फामिलीच्या प्रश्नाक लागून, पिडयेक लागून, हे कोश्टांचो मोल देव दवरता. कित्याक ह्या कोश्टां वरवीं आमकां तो आमी इनाम जोडून घेतात आनी देव आमकां हो इनाम दितलो. ह्याच देवा लागीं आमी कृपा मागुया. उबी रावया आनी कांय आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांक नवे दिशेन आनी नव्या मनान आपले परजेची सेवा करतना पवित्र आत्म्याचे बळ फावो जावंक भाग्योत आनाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. साबार अवघड प्रश्नां वरवीं आडकोली वरवीं आमचें जिवीत निराशी जाता, पूण आमी जेजूचेर बोरवांचो दवरून आमच्या जिविताक नवी दिशा दिवंक आमकां आदार भाग्योत आनाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आयज पयलो दीस भाग्योत आनाचे परबेच्या तयारीचो. आमी न्हय फकत भाग्योत आनाचे परबेची तयारी करूंक, पूण
तिच्या जिविताची मूल्य आमच्या जिवितान आपणावून देवाक मानता तसले आमचे जिवीत करूंक बागयोत आनाचे मोजतीन बापाचो आदार आमकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमच्या होईल ऐकून घे. दयाळ बापा, ल्हानविकायेन आमी तुजे फुडें मागणी दवरल्यान ती दोयन आयकून घे म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बागेतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या नदीमध्ये ईश्वराक सोडले देणे जेसूच्या खालचा सोवे Medoi naugalis moce Jesu jagal sa sove Medoi naugalis moce. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्वर आमच्या देवा, तुज्या भक्तां खातीर तुका वाखाणूंक भक्तीपणी हो योद्न आमी तुका भेटयता. ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ताचे वरवीं सासणाचें सूख जोडूंक आमकां पावय. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सोरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकाणी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सोवें तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट प्रितुमेर ताचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख ताचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यावून जिविताक आधार पवित्र सोबे खातीर ताचे मागणे आमचे असोक्तायेक दिरा निही गोठाय. हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें आमी जोयत व्हरूंक आमच्या झुजान आनी वांटो घेवंक ताच्या वैभवान बोळ दिता आमकां हो अशोभ नासलेलो जमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भोयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दुता भोगता सांगाती संदोसान तुजी स्तुती ही गायता. Powiedz, powiedz, to baraco sobie spodu. Powiedz, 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 to baraco sobie spodu. Zorgali są zabolia, tudzia wojbowa. Zorgali संसार बोला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी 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 तुका सोयसो
Sorvesporace navi, Yeta dagazo. Sorvesporace navi, Yeta dagazo. Unsorgi dagazo. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपलेच खोशेन खोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco good porguntuja. Tudzia kusa ani puno जीवन पोना वरवी तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आके प्रेतमेंचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी फर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कोडमे मी मागता आनी करीत भाशेन आयचे नव्यान भेटयतात एरन आनी क्लारिसा डिसोजा पॅटसन आनी एस्ट्रीड कार्दोज हांकां तांच्या कुटुंबांक तुज्या आशिर्वादान कृपेन भर तशेंच जल्माचो दीस आयज जेडन रॉड्रिगीस हाकाय तुज्या आशिर्वादान भर ह्या आयच्या नव्यानांची मांडावळ करतात जाकनी आनी सोनार ह्या वाड्यांच्या एक एक कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी करीत भाशेन ह्या वाड्यांतली भाव भयण जी फुडें सरलीं ही नव्यानांची मांडावळ करूंक तशेंच सकाळीं येवन इगोज साफ केली तांकां करीत तुजे कृपेन भर अंकवार मरे देवाचे माये संगाती भाग्योन जिदेचो पोती भाग्योन धर्म आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुज्यो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता
तुशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्या शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक मोगो आमकां सागोय जेजू. मावाताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक मोगो आमकां सागोय जेजू. दिसता दोवोडो दिसता तांबडो सोरो, शेवता जेजूची कूड ताचे जिवे रोगोत. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक मोगो आमकां सागोय जेजू. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक मोगो आमकां सागोय जेजू. दिसता सादी मनशां जाणटी आनी नेटी, भोगता जेजूची कूड तिचे जिवे जाले. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक मोगो आमकां सागोय जेजू.
आमचे दोळे धांपुया. हे वेळार जेजू आमच्या काळजांत आयला, ताची पवित्र कूड आमी घेतल्या. हीच ती कूड कुर्सार उमकडली, हे कुडींतलें रोगोत व्हांवलें. होच जेजूच्या कुर्साचो योद ह्या वेळार आमच्या काळजांत, आमच्या आंगांत, आमच्या मनांत भितर सरला. जेजूची पवित्र कूड आमी घेवन होगेपणान ह्या व्हडल्या देण्या पासत देवाची वाखाणणी करात, आर्गां दियात. आनी सगळें जिवीत आमचें आमी देवाच्या हातांत घालुया. आमचें सूख दूख, पिडा भलायकी, आमच्यो फामिली, आमचीं भुरगीं, आमचो वावर धंदो सगळें देवाच्या हातांत घालात. इल्लोसो वेळ होगेपणान आर्गां दिवन देवाचो आशिर्वाद मागून मागण्यान वेळ सरात. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागयोन अन्नाचे पोरबेच्या तयारे सुमयार तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां दादोशी केले. नितळ काळजांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे देखीन आनी उतरान हेरांकूय मोगान तुजी सेवा करूंक शिकूंक जेजूच्या कुडी रोगताचो आमकां सदां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. आयज हे नोवेनाचें मीस भेटयलां, आमच्या पासत मागलां. देवाच्या उतराची आमकां समजणी मोडणी केल्या. फादर फ्रांसीस बारेटो, फादर फ्रांसीस शिवोलेंचे इगोजेंत पाद्र कसो वावुरता. यंग यादनीक पाद्री तो. पाद्री जाल्यार सुमार म्हाका दिसता 1 वर्स ताका जालें. आनी उर्बेन तो थंयसर वावुरता आनी देवाचें उतर परगटूंक देवान ताका हो गूण दिल्लो आसा. आयज फाल्यांय 2 दीस तो आमचे मदें आमच्या इगोजेंत येवन मीस भेटयतलो. देवाचें उतर तो आमकां परगटतलो. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी शाबासकी दितां. बरे भाशेन ताणें मिसाची भेट भक्तीपणान आनी उमेदीन देवाचें उतर आमकां परगटलें म्हण. तो ताचेर आनी तो जंय वावुरता शिवोली हे ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आयच्या नोवेनांची मांडावळ केल्या. जाकनी वाडो ए, जाकनी वाडो बी आनी सोनार वाडो. आनी ह्या वाड्यांतलें कंट्रिब्युशन हे पोरबेक नोवेनांक आयलां तें सांगता. जाकनी वाडो ए 7,700, जाकनी वाडो बी 18,000 आनी सोनार वाडो 6,600. हे आमच्या बाबा भयणींक तांणी हे पोरबेक नोवेनांक हे आपलें दान दिल्ल्या पासत तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. भावन भयणीनो, तुमी जाणांत हे पॅन्डेमिकाक लागून आमी सगळ्यांक ओपन दवरूंक जायना ही नोवेनां. त्या पासत आमी वाड्या वाड्यांक ती वांटल्यांत. जावं तुमकां सकाळीं येवंक जाता, कोणा लागीं सांजे येवंक जायना तांणी. आनी सांजेचें दोनूय तुमकां आमी ऑप्शन दवरलां, चॉयस दवरला. आनी हेरांनी कितें करचें, जांकां येवंक मेळना, जावं कोविडाक लागून रिस्ट्रिक्शन आसात ताका लागून, जावं आमी वाड्या वाड्यांक वांटल्यांत त्या पासत येवंक जायना सगळ्यांक. तांणी आपल्या घरांत रावन ही नोवेनां करूंक जाय. आनी ज्या दिसाक तुमचो वाडो आसा, तुमकां येवंक हे भाशेन ऑपॉर्च्युनिटी आसा, तेन्ना तुमी हांगासर येवन फिजिकली ह्या नोवेनांत एक तरी नोवेन तुमकां मेवताच तातूंत वांटो घेवंक जाता. उरलेल्या नोवेनांनी घरा रावन तुमी वांटो घेवचो.
हें सांजेचें 9 आमी 13 आनी 9 आमी लायव्ह यूट्यूबार तुमकां आमी दाखयता. पूण आयज तुमी जाणात नॅटवर्काचें प्रॉब्लेम, नॅटवर्क ना, इंटरनेट ना, आनी त्या पासत तें लायव्ह आमचें जावंक ना. पूण हें रोखडेंच तुमकां रिकॉर्ड केलां तें यूट्यूबार मेवतलें, जावं आनीक 2 वरांनी तें मेवतलें. त्या पासत म्हाका जाय पार्राच्या एक कुटुंबान ही नोवेनां केल्लीं. जावं तुमचो वाडो माग केलो आसा हांगासर येवन, आनी जेन्ना तुमकां हांगा येवंक मेळना तेन्ना घरा रावन, जेन्ना लायव्ह आसा जाल्यार एक फामील सगळीं थंयसर एकठांय जावन तुमी वांटो घेवंक जाता. जर त्या वेळार सगळीं नात घरांत, मागीर यूट्यूबाचेर तें रिकॉर्डींग तुमकां मेवता. त्या पासत मागीरूय पासून लेट तुमी हें मीस यूट्यूबाचेर पळोवन तुमी तातूंत वांटो घेवंक जाता. हे भाशेन एक कुटुंबान सगळ्यांक बाराबर घेवन, भुरग्यांक देखून बाराबर घेवन ही नोवेनां करचीं. कित्याक ही जावन आसा आमची मुख्य परब, आमच्या आस्कारीन भाग्यवंत आना. तिका जेन्ना आमी ओनोन मान दिता तेन्ना ती देवा लागीं मागोन आमकां सगळ्यांक, आमच्या कुटुंबांक देवाचीं बेसवां, देवाची कृपा ती ओतयतली. तर एक फामिलीन हें नोवेन करचें, जावं हांगासर तुमकां चान्स आसा तेन्ना, आनी घरांत रावन हो म्हजो उलो तुमकां. तशेंच आमी वाड्यांक वांटलोलें आसा ही सगळी मांडावळ करूंक. फाल्यां आसा काणका वाडो ए, काणका वाडो बी, आनीक बाटी वाडो. आनी सकाळीं येवन इगोज साफ करूंक तुमकां उलो मारला. बाबनो भयणीनो, जेन्ना तुमी येवन एक सान घेवन हातांत तुमच्या इगोजेन तुमी भोंवडायतात, एक मॉप घेवन तुमी इगोजेन भोंवडायतात तुमच्या हातान, देव तुमच्या रिणांत रावचो ना. देव कशेय भाशेन तुमकां आशिर्वादान भरतलो. तुमच्या हातान सान घेवन जी तुमी भोंवडायता त्या देवाच्या घरान भाग्यवंत आना देवा लागीं मागतली, आनी देवाचो हात तुमचेर भोंवडावंक ती मागतली, आशिर्वादाचो आनी कृपेचो. त्या पासत हांव उलो मारतां, येयात ह्या देवाच्या घराचो मोग करात. हे देवाच्या घरान हातान सान घेवन सान मारात, देव तुमकां कृपेन आशिर्वादान भरतलो. आयज जाण येवन सकाळीं सान मारल्या, साफ केल्या इगोज, तांकां हांवें करीत म्हज्या मागण्यान दवरल्यांत ह्या मिसांत. आनी तशेंच जीं कोण सगळीं आदार सहकार दितात, ही नोवेनां आपआपली वाड्याची बरे भाशेन ऑर्गनायज करूंक, जावं वाचपाक करूंक आनी हेर करूंक, ती करीत म्हज्या मागण्यांत आसात. उबी रावया. सर्वेस्पूर तुमची सोव्यां आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तांव शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. कोणा लागीं जाता ताणें दिमी घालची. नोवेनांचें मागणें भाग्यवंत आनांची विणवणी मोजत मागूंक हें मागणें आमी करुया. ए ओनोदिवोंद सांत आना, तुका उलो मारतल्यांचे चुरचुरे करतले आनी अपराध्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नांच्या बारान चेपोन हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो, आनी तुज्या आश्र्याकाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुणो क्रिस्तांव गरोब्यांची. सर्व शेगूण जे तुज्या गरोब्यान वसतालेत तेच आमच्या गरोब्यान वसोशे कर. मोग गो बायले मोदें, अडचण्या आळकळींनी सोंसणीकाय. भुरग्यांक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भक्तीपणांची अपुरबाय आनी सर्व शेगूण जे गरोब्यांक करतात त्या ह्या संवसारांत सुकेस्त आनीक देवाक मानतात तसले. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे दुवे
बागयोंद आंकवार मारे मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या शिवासणा मुखार मेवच्याक बरो फोळ हांव आतां मागतां ती गरज म्हाका मेवसोर तांची पाट सोडूं नाका. ओगेपणान तुमची गरज घालात. पूण सोगटां आदीं मेळून गे म्हाका बाग. एका दिसा पावच्याक स्वर्गार तुज्या आनी मारेच्या आनी सोमेस संताच्या संगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकाणच्याक. आमेन. ए बोरवे सांता आना आवय आंकवार मारेचे जी व्हरता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो. आमचे पासून आनी मी मागता ती गरज आमकां मेलो शिकोर. ए बोरवे सांत आना आवय आंकवार मारेचे जी व्हरता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलो शिकोर. ए बोरवे सांत आना आवय आंकवार मारेचे जी व्हरता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलो शिकोर. Doriacia taranoma, Deva poslole mai, Aquaris odan sanguar, Surgicia taranoma, Aquaris odan sanguar, Surgicia Ospiamitos odor, Gabriel noman corta, Irice garunod drust, Amca corma isodor, Irice garunod drust, Amca corma भाग्यवंतान आमचे पासून विनोती कोर. Jesu Christan basala te amca favosauscia. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवन चोकींग आनी आनंग मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याचो पुर्वजांचो मान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. हे मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो दिव. तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे ताय.